Like, subscribe, and get notified. त्याचप्रमाणे दुसरे आमच्या ZP मेंबरांनी काही पॉइंट्स मांडले. तातूंतल्यान आमचो गणपत नाईक जो आमचो कवळे एक रिप्रेझेंट करतात आनी एक आडपय टूर आसय रिवर फेरीक तांकां एक्स्ट्रा जाता ती रिवर नेविगेशनाक आमी एक लेटर करचें अशें म्हटलां, कारण थंयसर लोकांची जी फेरींतल्यान यो वच करपाची रहदारी आसा ती चड आसता. ताका लागून एक लेटर करचें अशें ताजें एक ठराव आसा, तो आमी करतलीं. त्याच प्रमाणे कॉन्ट्रॅक्टरांक जी बिलां आसा पळय ती दिवपाक मातसो आमचे टॅक्निकल हितूंतल्यान मातसो आमचो वेळ जाता. ती बिलां मातशी टायमार दिवची असो कांय हांचो ZP मेंबराचो सूर आशिल्लो. पूण आमचे कडेन जो सगळो स्टाफ आसा जो JE आसा ते फक्त आमकां 2च दीस येता. AE आसा तोय आमकां 2 दीस येता, EE आसा तोय आमकां 2 दीस येता. आनी हें सगळें टॅक्निकल हितून प्रॉब्लेम आशिल्ल्या कारणान हो बिलां करपाक डिले जाता. आमी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन आमकां जो स्टाफ आसा तो आमी एक्स्ट्रा घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसा, कारण आतां फक्त 1.5 वर्स उरलां आनी कामां आमची खूब करपाची आसा. त्याच प्रमाणे दुसरें रेशन कार्ड जें आसा पळय ते रेशन कार्डाचेर म्हणजे तांकां जेन्ना भोंवताले गांवांनी तेन्ना असो तांकां विशय आयले की रेशन कार्डाचेर जो कोण रेशन व्हरना ताजें रेशन कार्ड कॅन्सल केलें वता अशें तांचो एक हें आशिल्लें. त्या खातीर तें रेशन कार्ड आसा तें प्रत्येक डॉक्युमेंट असो एक वापरलो वता. त्या खातीर रेशन कार्ड कॅन्सल जालें की एक डॉक्युमेंट तांचो ना जाता. त्या खातीर आमी कितें तरी तांकां लेटर करून तो प्रोसिजर जो आसा तो सगळो आमी मातसो हें करचो अशें तांचें एक म्हणणें आशिल्लें. त्याच प्रमाणे कृषी कार्ड करता आसतना ज्यो खुबश्यो अडचणी येता ताजेरूय तांणी म्हणजे प्रोसिजर सोंपो करचो ह्या संदर्भान उलोवणी करची अशें म्हटलां. तशेंच केपेंचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तो इलेक्शन जालें की तो बिजी उरता आनी ताका लागून थंयसर भुरग्यांची खेळपाक हें करता आसतना खूब धांदळ जाता. त्या खातीर तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान तो न दवरता दुसरे कडेन खंय तरी दवरचें आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स लोकां खातीर म्हणजे भुरग्यां खातीर खेळपा खातीर फुलो करचो अशें एक तांचें एक हें आशिल्लें. त्याच प्रमाणे केपें गव्हर्मेंट कॉलेजीन पयलीं खंय एक हॉल मेळटालो आनी तो हॉल लोकां खातीर उपलब्ध आसतालो. तो सद्या आतां बंद जाल्लो आसा आनी लोकांक ताजो खूब त्रास जाता. ताका लागून तोय बी लोकां खातीर फुलो करचो अशें तांची एक मागणी आशिल्ली. आनी काजू लोकांच्यो कमी लागल्या आनी काजूकार सगळे सफर जाल्ले आसा. ताका लागून काजू खातीर सरकारान कितें तरी सपोर्ट प्रायस दिवचो आनी ताका लागून आमी लेटर करचें एग्रीकल्चर मिनिस्टराक असो एक ठराव घेतिल्लो आसा. Watch on Herald TV.